सगळीं उबी रावया. सांत फ्रांसीस शाव्यराच्या रिलिकेचे दोबाचीक दाखोवणेक 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारी निमतीन मागणें. सर्वेस्परा देवा, सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, काळा खाली तूं मनशाक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसांवां पासत आमी तुका दीन वाचता. तुज्या पुताच्या कुर्साचे नदो थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बेन शुभवर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रिलिकेची दोबाचीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पयत कुर्साच्या बळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशोधीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सौभागेलीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन संवसाराक बरवासो दितली शुभवर्तमानाची उर्बेवन परगटणारा आमकां कर. आमेन. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरुया, दुनिया देवा वागारुया, आनंदाचो ताका जोडया. तारोणातू करप दुनिया, जिवितातू सोडूय दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. तारोणातू करप दुनिया, जिवितातू सोडूय दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भयणी बाबांनो, आयज जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, म्हजो पाटलाव करात, आनी जो ताचो पाटलाव करता तो ताचे वाटेन चलता. आमकांय दर एकल्याक हे मिसाचे भेटेन वाडो घेता आसतना ताचो दिसान दीस पाटलाव करूंक आदार आनी करपा मागून घेवया. आनी पवित्रतेंत आमी वांटो घेता आसतना आमच्या पातकांची आमी दोग धरुया. कांय फावटी आमच्या जिवितांत फावो ते पुरी आमी जेजूचो पाटलाव आमी करूंक नासतलो, पातकांत आमी पडल्यात. सगल्या पातकांची दोग धरून देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपुदवेता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारूंक सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उचारून, वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपुदवेदा आमची काकलूत करूंक, आमची काकलूत कर, पातकां भोगसूंक, आमकां सस्ताच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sonia kaklutko, Sonia kaklutko, kaklutko. Krista kaklutko, Krista kaklutko, kaklutko. Sonia kaklutko, Sonia kaklutko, kaklutko. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी आनी गरजो बापा मुखार आमी दवरी. प्रेरीतपणी हे मीस आमी भेटयतात सोंपून गेल्ल्या जोकी फिलीप आनी पेद्रिना डायस हांच्या पासत मागता आसतना हेरीजो आपणाचो वाडदीस समरमतात कासाराचे वरस समरमतल्या पासत आमी ह्या मिसाचे भेटेन मागुया. उदीक करून जे पिडेंत आसा दुयेंत आसा तांकांय बरी भलायकी आमी मागुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा, पास्कांची परब आमी समरूंक जाली, तातूंत आटापलोले पवित्र गुटांचो फळ आमच्या जिवितांत आनी दिसपटी चालींत आमी दाखोवच्या तुजे कृपेच्या उदारपणांत आमकां तुवें बळ दिलें. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या बुदाचे सुक्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी रासवड चलयता सस्तांच्या सस्तांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आमी रोमाक पावतोच एका खासगी घरांत रावूंक पावलूक रोजा मेळ्ळी आनी ताका राखूंक एक शिपाय दवरलो. 3 दिसां उपरांत ताणें जुदेवाच्या मुखेलाक आपयले आनी एकठांय जातोच ताणें तांकां म्हणलें, भावानो, आमच्या लोकांच्या आनी आमच्या पुर्वजाच्या रिती संवयाचेर आड हांवें कांयच करूंक ना, तरी जेरुजाल्यांत म्हाका कैदी केलो आनी रोमकाराच्या हातांत घालो. म्हजी चवकशी करतोच म्हजेर मरणाचें फर्मण मारूंक म्हजे सवें तांकां कांयच मेळूंक ना, देखून ते म्हाका सोडूंक सोदताले. जुदेवांनी निशेध मारलो आनी जरी म्हजे पोरजेचे आड म्हजें कसलेंच गाराणें नासलें तरी हांवें शेजाराक उलो मारचो पडलो आनी हेच पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे कडेन उलोवंक म्हाका खुशी जाली, कित्याक इज्रायलाच्या बरवाशाक लागून ह्यो सांकळी हांव सोंसतां. 2 आख्खी वर्सां पावलू बांदाच्या घरांत रावलो, भाड्याच्या घरांत रावलो आनी आपणाक मेळूंक येतालीं तितल्यांकूय तो बरे भाशेन घेतालो आनी काळजीदारपणान आनी कसलीच आळकोड नासतना देवाचें राज परगोडटालो आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशीं शिकवण दितालो. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पोर आपले पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पोर स्वर्गार शिंवासनार बसला. ताचे दोळे पृथ्वीचेर आसात. ताची बारीक नदर मनशाच्या भुरग्यांक तपासून काडटा. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. बरें तशाच नुस्त्या मनशाक सर्वेस्पोर कोसाक लायता. जुलुमाचो मोग करतल्याचो ताच्या काळजांत कंटाळो दिसता. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पोर प्रमाणीक प्रमाणीकपण ताका मानता. प्रमाणीक मनशाक ताचें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. जबाब, प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoe sorbes pora, Zoe sorbes pora, Zoe sorbes pora, Zoe sorbes pora. जेजू म्हणटा, हांव तुमचे सरशी स्वताचो आत्मो धाडटलो, तो तुमकां पूर्ण सोद शिकयतलो. Zoe sorbes pora, Zoe sorbes pora, Zoe sorbes pora, Zoe sorbes pora. सोर्बेस्पोत तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचेय सोबे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. पेद्रू परतलो आनी जेजूचो मोगाचो शीस आपणा फाटल्यान येतालो तो ताणें देखलो. हाच्या शिसान रात जेवणार जेजूच्या हड्ड्याक तेकून ताका म्हणली, सायबा, तुजो घात घेतलो तो कोण? ताका देखलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सोमया, हाचें कितें? जेजून ताका म्हणलें, हांव येसर तो रावलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? तूं म्हजे फाटल्यान ये. हो शीस मरचो ना म्हूण बाबा मदें खबर जाली, पूण तो मरचो ना अशें जेजून पेद्रूक म्हणलें ना, बगर हांव येसर तो रावलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? हो शीस ह्या वस्तूंची गवायकी दिता. ताणेंच ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गवायकी खरी म्हूण आमी जाणून. जेजून केल्ल्यो आनीक जायत्यो वस्तू आसात, त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरलेल्यो जाल्यार बरोवंक पडटली आसली तितलीं पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून पावचो नासलेलो म्हूण म्हाका दिसता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकांनी तुका क्रिस्ता. प्रदुशा भयणी बाबानो, आमी सगळीं स्कॉलान शिकल्यात आनी स्कॉलान शिकता आसतना आमकां टिचरी मेळ्ळ्यात. आतां एक टिचर एका क्लासीन शिकयता आसतना सगल्यांक एक सारकी शिकयता आनी शिकयता आसतना तिका दुसरे तरेचीं भुरगीं मेळटात, स्टुडंट्स. आनी स्टुडंट्स आसतना एक सारकेची एका मनाची सगळीं मेळची. थोडीं मस्ती आसतात, थोडीं ओगीच आसतात, थोडीं कॅज्युअल आसतात. आनी हे तरेन ही टिचर आपल्या भुरग्यांक शिकयत रावता. एके तरेन आमी पळयतात, पयले सुवातेर ही टिचर मस्त्यांक आसा तांकां चड जायतो वेळ दिता आसता. जायते फावटी जीं कोण मस्ती आसतात तांकां चड वेळ दिता आनी जीं कोण नॉर्मल आसता तांकां चड एटेन्शन दिवची गरज पडना, कारण तीं भुरगीं आपशींच शिकतात, आपल्या कितें करूंक जाय तें करतात. आतां हो देखावो धरून आयज शुभ वर्तमानांत आमी या. जेजू जावन आसा व्हडांतलो व्हड शिकपी शिकोवपी टिचर, आनी हो टिचर जाता आसतना ताचे शीस जावन आसा स्टुडंट. आनी स्टुडंट जावन आसतना आयज आमकां दोग स्टुडंट्स हांगा मेळटात. एक पयलो जावन आसा पेद्रू आनी दुसरो जावन आसा जुवांव. आतां हांची खबर हांव कित्याक सांगता? पेद्रू जालो जो रोकडोच उलयतालो, आवट ऑफ the spur कितें आयलें जेजूक ताणें म्हणलें, ताका आनी दुसरे फावटी चिंतप आनी ना, रोकडोच तो म्हणून आपलें रुजू करतालो. He was extrovert. आमी म्हणूंक जाता एक्स्ट्रोवर्ट म्हणल्यार तो रोकडोच मिक्सअप जाता. पूण दुसरे वाटेन आमी आसा जुवांव आसा, ताचें जोबर उतरां आमकां मेळना. ताणें शुभ वर्तमान बरयलां खरें, पूण ताचीं उतरां जोबरशीं थंय मेळना, थोडींच उतरां. पूण थोडीं आसतना तो आपलें जें कितें काम करूंक जाय आसलेलो तें करतालो आनी ते पासून ताका आमी म्हणूंक जाता इंट्रोवर्ट. आयज पेद्रू जेजूक म्हणटा, सायबा तुवें म्हजें सांगलें, हांवें तुजी शेळयो राखून. कालच्या दिसा आमी आयकलां कोण भाशेन जेजू जुवांवांक 3 फावटी विचारता, तूं पेद्रूक विचारता तूं म्हजो मोग कोत्ताय, आनी 3 फावटी जाप दिवन पेद्रू म्हणटा, जाप हांव तुजो कोत्ता. आनी एके तरेन हो आपली गोवायकी दिवंक तो तयार आसा. आयज तो दुसऱ्या शिसांचें कितें जातलें तें ताका पडलोलें आसा आनी त्या पासत तो जेजूक विचारता हांचें कितें तें कितें कोत्तोले. एके तरेन ताका सगळें जाणा जावंक आसा जाय आसलोलें, पूण जेजू ताका म्हणटा तांचें तुका पडलोलें ना, तुका दिलां तें तुजो वावर कर आनी म्हज्या फाटल्यान ये. प्रत्युषा भयणी बाबानो, आयची वाचपा मनान धरून आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक गेल्यार आमी ह्या 2 तरेची स्वभावाची आसत. थोडीं एक्स्ट्रोवर्ट आसत, जीं कोण तांकां आनी दुसऱ्यांचें रोखडेंच उलयलें वो दुसऱ्या मदें मिक्सअप जाल्लीं सगळीं जातात. पूण दुसरे वाटेन आसात इंट्रोवर्ट, जीं भितरल्यानूच दुसऱ्यांक चडशीं मिक्सअप जायनासतना आपल्या समाजान जिवीत येतात. आयज हांव हें कित्याक सांगता काय, आमी दर एकलीं जेजूचीं पाटलावदारां आनी पाटलावदारां कशीं आमकां दर एकल्याक ही जबाबदारी दिल्ली आसा जेजूचो खासगी पाटलाव करूंक. ह्या शिसां मदीं आमी पळोवया कोण भाशेन तांच्या जिवितान जेजूचो पाटलाव ताणें केलो. पेद्रून आपल्या उलोवपा वरवीं वो आपल्या दुसऱ्या दाखोवणे वरवीं ताणें परगटलें. जुवावान आपल्या ओगेपणांत आपलें जें कितें काम दिल्लें तें ताणें बेस बरें केलें आनी हे तरेन तांच्यांनी पाटलाव केलो. आयज आमकांय विचार करुया, हांव आनी तूं कोण भाशेन जेजूचो पाटलाव करता काय? जावं म्हज्या जिवितान खासगी जिवितान हांव जेजूक आपणावन दुसऱ्यांक हांव परगोडटा काय, वो हांव दुसऱ्यांची हाचें ताचें खबरो करून हांव हाचें ताचें वायट उलोवन म्हजें जिवीत सारता काय? आयच्या पयल्या वाचपांत आमी बागेवन पावलूची खबर आयकल्या, कोण भाशेन तो आपलो वावर करीत वेतालो. आयज तो दुसऱ्या भाव भयणी मदें आसतना तो म्हणटा, म्हाकाय जायतो धुमाळो पडलो, म्हाकाय जायत्या जाणांनी धरून व्हेलो, पूण हांव थंय रावंक ना, हांव जाता ते भाशेन जेजूचो वावर करीत गेलो. आमच्या जिवितांत उदीक करून हो जेजूचो वावर आमी करतलीं जाल्यार आमकांय दिसपटी देवाच्या आदाराची गरज आनी हो आदार आमकां जेजू दिता. थोड्या मिसाचे भेटींत आमी वांटो घेता आसतना हीच कृपा आमकां मागुया. आमच्या जिवितांत अदीक करून जेजूचो खासकेल्ल्यान पाटलाव आमी करूं. C37. तुझ्या भोवी दोळ्या मुखार बाबा एकूच उंडो दवर जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उंड्या भितर लिपतात कोन्यो तुजी जेजू सोबे सगली की भुरगीं तुजी गोवाच्यो कोन्यो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे सादे आमी जेजूचे सादे आमी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नातके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस पोर मानून घेवं. स्वर्गींच्या बाबा, पवित्र आत्मो आमच्या पातकांचें बोगसणें देखून नितळ खालसान तुज्या संस्कारांनी आमी वांटो घेवचे खातीर त्या तुज्या आत्म्याक धाड म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काल जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदार आनी सास्तांच्या देवा सोर खालयान सोर तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो निटीचो आनी आमच्या फायद्याचो जिवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी ताच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गात चडलो. अशी तांणी केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी स्वर्गीचे सोर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी ओ स्वर्गी ओ स्वर्गी तुका सोयीसोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताकाचोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताकाचोय. ओ स्वर्गी ओ स्वर्गी ओ स्वर्गी तुका सोयीसोय. बाबा खरोच तूं पवित्रूच सगल्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशयेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान थंय बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaço good borgotuya Sumya Jesu ami ondokata ani ekasitle pieta itle pauti tu voi bovanesu ami duce moron borgota. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आक्के प्रतुमेचर वेस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गोवरी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान पाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आकवार मरी देवाचे माई सांगाती सांसुसे तिचो पोती भाग्योन धर्म दुता सांसुसे वास आनी सोरकाली तुका मानवल्या त्या सगल्या भोक्तां बराबर सास्तांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सरपोदवेदार बाबा सरबंदोन आनी वैभव तुका सस्तांच्या सस्तांक. आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तालनेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वासनांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर देस घाल आनी तुजे गोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयता सस्तांच्या सस्तांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोम्या आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाचे शैली संवसाराचें पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं, जेजू बाप सोमेस्ताचो, ताचो बाप बापूय आमचो, कुरात्मो एकामेकाचो, जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितले खरेंच सांगता म्हाका पावलें. करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी करता तितलेंच खरें सांगता म्हाका पावलें एकूच कान आमच्या आत्म्यान एकूच मोग आमच्या काळजा एकूच जीव आमचे सोबे सोमेस्ता देवा रुपणे करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी करता तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी करता तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें वेगळोच कानून उरयलो सगल्यांचो एकचार जालो दुस्माना वेंगेंत घेवया मोगानूच जिवीत सारया करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी करता तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी करता तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें. सगळें बी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बाबा आमचे मागण्यांक दयेन कांदी आदल्यो रिती सोंपून सोडवणीच्या नव्या संस्कारांनी वांटो घेवंक तुवें आमकां पावयलें. ताचे वरवीं पळयनार जिविताक वाट पाट करूंक आनी तुज्या पवित्र आत्म्यांक नव्या मनान तुजी भक्ती करूंक आमकां निर्मी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. उचारोत्म्या मोच्या उनोत मारीचो तुझी माईचो तुझे माईचो सगल्या बोळा तुझ्या उचारोत्म्या मोच्या उनोत मारीचो तुझे माईचो तुझे माईचो नोमान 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 मारी नोमान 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 मारी.